एवरीवन, हांव टीचर स्नेहल. हांव कोंकणी आनी हिंदी हो विशय स्कुलांत शिकयता. परीक्षा लागीं पावली म्हणटकच तुमकां टेन्शन आयलाच आसतलें, पूण टेन्शन घेवपाची गरज ना. हो चॅनल हांवें खासा तुमचेच खातीर तयार केल्लो आसा. ह्या चॅनलाचेर हांव पाठ, कविता, रचना, व्याकरण हांचेर आदारिल्ले व्हिडिओज अपलोड करतलें. तशेंच कांय विशय घेवन तांचेर रिव्हिजन करपी व्हिडिओ अपलोड करतलें. त्या खातीर तुमकां हे व्हिडिओज पळोवपाक जाय. आवडले जाल्यार लायक करात, आपल्या फ्रेंडा वांगडा शेअर करात आनी सबस्क्राईब करपाक विसरनाकात, कारण सबस्क्राईब करप फुकट आसा. तर आयचो महत्वाचो विशय आसा फुलांचो कवी. ही कविता रामकृष्ण जुवारकार हाणें बरयल्या. तर चलात सुरवात करूया. कवी म्हणटा, हांव फुलांचो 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 कवी रे. म्हळ्यार कवीक फुलां खूब आवडटा. तांचेर कविता करपाक ताका आवडटा. देखूनच तो स्वताक फुलांचो कवी अशें म्हणटा. ना दुस्वास मनी सुवास म्हजो फुलांचो स्वभाव रे. म्हळ्यार फूल कोणाचोच दुस्वास करिना. ते सगळ्यांक सारकोच सुगंध दिता. त्याच तरेन कवी लेगीत कोणाचोच द्वेष करिना, कोणाचीच ईर्ष्या करिना. तो सगळ्यांक सारकेंच लेखता. देखूनच तो म्हणटा की म्हाजो स्वभाव फुला सारको आसा. फुलां दिता म्हज्या धनयांक, दिता फुलां तुमकां सगळ्यांक. फुलाचेर अधिकार फकत तेच्या धनयाचोच आसना, तर सगळ्यांचो आसता अशें कवी म्हणटा. खोस दिवंक सगळ्या जिवांक सुखावता म्हजो जीव रे. म्हळ्यार फूल दुसऱ्याक सुखी करपा खातीर, दुसऱ्याच्या तोंडार खोस हाडपा खातीर सदांच झटत आसता. देखूनच कवी म्हणटा की दुसऱ्याच्या तोंडार खोस पळोवनूच फुलाचो जीव सुखावता, सुखी जाता. फुडें कवी म्हणटा, घेयात तुमी हार तुरे, भोवमानाक भोवूच बरे. कोणाचोय भोवमान करचो आसत जाल्यार तो फुलांनीच करचो अशें कवीचें मत आसा. दियात मान घेयात मान व्हरात तुमी फुलां रे. दुसऱ्याक आनंद दिवपी अशें हें फूल आसा अशें कवी आमकां सुचयता. सोब बरी फुलांक म्हजी फुलां खूब सोबीत आसात. सुट्टा परमळ 10 दिकांक. म्हळ्यार फुलांचो परमळ इतलो बरो येता की तो 10 दिकांनी पसरिल्लो आसा. घेवून आयला फुलां तुमकां हांव फुलकार कवी रे. अखेरेक कवी म्हणटा की हांव तुमकां अशे तरेची सोबीत सुंदर फुलां घेवन आयला. तांचो आनंद तुमी घेवचो. स्वताक तो फुलकार कवी अशें म्हणटा. आतां आमी कवितेचें गायन करूया. हांव फुलांचो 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 कवी रे. हांव फुलांचो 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 कवी रे. ना दुस्वास मनी सुवास म्हजो फुलांचो स्वभाव रे. ना दुस्वास मनी सुवास म्हजो फुलांचो स्वभाव रे. हांव फुलांचो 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 कवी रे. हांव फुलांचो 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 कवी रे. फुलां दिता म्हज्या धनयांक, दिता फुलां तुमकां सगळ्यांक. खोस दिवंक सगळ्या जिवांक सुखावता म्हजो जीव रे. हांव फुलांचो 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 कवी रे. हांव फुलांचो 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 कवी रे. घेयात तुमी हार तुरे, भोवमानाक भोवूच बरे. दियात मान घेयात मान व्हरात तुमी फुलां रे. हांव फुलांचो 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 कवी रे. हांव फुलांचो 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 कवी रे. सोब बरी फुलांक म्हज्या सुट्टा परमळ 10 दिकांक. घेवून आयला फुलां तुमकां हांव फुलकार कवी रे. हांव फुलांचो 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 कवी रे.
फुलांचो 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 कवी रे. आता तुमचे खातीर एक घरपाठ आसा. ही कविता तुमकां पाठ करपाक जाय आनी ह्या कवितेच्या आदारान फूल ह्या विशयाचेर 5 वळींचो निबंध बरोवपाक जाय. आशा करता की आयची ही कविता तुमकां आवडली आसतली. ह्या कविता विशीं जर कितेंय प्रॉब्लेम आसत, डिफिकल्टी आसत जाल्यार म्हाका कमेंट बॉक्सान जरूर कळयात. देव बरें करूं.